Thank you.
Kakuti chaa
Sasna Sobishem Sarves Porati Kalabai Ami Hirantar Prakas Ije Pangai Sasna Sobishem Sarves Porati Kalabai Ami Hirantar Prakas Ije Pangai पाहुंत काबडे तांतुजा तीमो बचापुताची अमच्या सोमियाने सर्वंद राजी सुख्रिस्ताची पूड निरग दोत्मो आने देवपोन जिसु चापर तीन कस्तन चापा शामरी पार अमच्या निसग्या सुख्रची कापुलकर जिसु चापर तीन कस्तन चापा शामरी पार अमच्या निसग्या सुख्रची कापुलकर जिसु चापर तीन कस्तन चापा शामरी पार अमच्या निसग्या सुख्रची कापुलकर जिसु चापर तीन कस्तन चापा शामरी पार अमच्या निसग्या सुख्रची कापुलकर जिसु चापर तीन कस्तन चापा शामरी पार अमच्या निसग्या सुख्रची कापुलकर जिसु चापर तीन कस्तन चापा शामरी पार अमच्या निसग्या सुख्रची कापुलकर जिसु चापर तीन कस्तन चापा शामरी पार अमच्या निसग्या सुख्रची कापुलकर जिसु चापर तीन कस्तन चापा शामरी पार अमच्या निसग्या सुख्रची कापुलकर जिसु चापर तीन कस्तन चापा शामरी पार अमच्या निसग्या सुख्रची कापुलकर जिसु चापर तीन कस्तन चापा शामरी पार अमच्या निसग्या सुख्रची कापुलकर ये भगवंता देवा ये भगवंता बलवंता ये भगवंता अमारा अमच्या निसग्या सुख्रची कापुलकर ये भगवंता देवा ये भगवंता बलवंता ये भगवंता अमारा अमच्या निसग्या सुख्रची कापुलकर ये भगवंता देवा ये भगवंता बलवंता ये भगवंता अमारा अमच्या निसग्या सुख्रची कापुलकर सस्ना सोमिशे सर्वेस पोराति कालाबर आणि निरंतर प्रकाश दिजे वांगय सस्ना सोमिशे सर्वेस पोराति कालाबर आणि निरंतर प्रकाश दिजे आमच्या निसर्गाला सुसरची कापुलकर जिजूच्या पटी पुष्पन
Tujhi khushi
पारकी तसे करतो
देवा जो मैं हम अपने अंकते दिन अधिकार आता आने हम चावन ना जोड़ना मैं
Naman Maria, for Penber Lelation in the day, Sangha Tasria, Mita, Dunsa Devan, Sadim, for the Japosi changes. Yoti Puja, Devashime, Amabianka, Dinatika, Ataniam, Chaman, Nashim, Name. My Mamma Pagan, Pitakani, Povitra, Dosoati, Dosota, Sotame. Thank you.
Hari Putra, Chi Hari Pumita Smechinami. Amen. Thank you.
Bapachari putra chari poitat me chenavi. Zoasa zoasulo. Ari zosadan sastulo tia bo mogar devachi. Kurpani shanti. Tumcha sobe aso. तुझे भाव भेनो मरण पौल्या लीना खातीर हमी साचे बलिदान भेटूंक आम्ही संगत जमल्या. या संवसारांत आम्ही हरी एकल्यांनी आमचे जिणेचे पैंग संपूंक आसा आणि देवा समोर हजर जाऊंक आसा. कोण जेजूचेर विश्वास दवरता देवाच्या कुशे प्रकार चलता तसल्याक मरणाचे कांयच बेआसोंक साधिना. आम्ही आमच्या जिणेच्या पैणार आसा. एक दीस आम्ही जिणी संपयतल्या. मरण पावल्या आमच्या भयणी खातीर आम्ही मागणे करताना आमची जिणी तेच परी देवा समोर हजर जाऊन धैर्य मेळचे परी आसोनी म्हण मागया. हे बलिदान देवाक मानवा सारखे सर आमच्या पापकां खातीर आता आम्ही दुख पावया. काळजंत दुख दत्तल्या बोक्षणे देऊच्या दुखा बापान धाडला सुम्या काकळूत कर तू पातक्या गापों खायलाय क्रिस्ता काकळूत कर आमचे खातीर विनती करच्या तू द्या बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकळूत कर सपदवेदार देव आमची काकुळ करू आनी आमची पापकां बोगसून आमकां सस्नच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर पदवेदरा आमच्या बापा तुजो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जालो म्हण बाबार्थान आमी वळखून घेता. मरण पावल्या आमच्या भयणी ताचे वरवीं संतोषान पुनर्जिवन जावन फावो कर म्हण आमी तुज्या लागी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्रत्मेच्या एकपणा जियता आणि राजवट सलयता सासनाच्या सासना. उगडापण पुस्तकांतले वाचप तेदना हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. पयलोचो आकाश आनी पृथ्वी नपायन सरली. दर्यो नाश जाल्लो. हांवें पवित्र शहर नवें जेरुजलेम देखलें. होरताक मळंकेचे होकले बरी नेटोन आयते जाल्लें ते सर्गा वयलें देवांत हांव देवन येतलें. सियासणा कुशीत हांव येतलो. एक व्हड ताळो हे परी म्हणालो. आतां पुणी मनशां मदे देवाचे बिडार जालें. तो तांचे मदें रावतलो. ती तांची पर्सा जातली आनी तो तांचे मदें सदांच जियेता. तो देव जातलो. ताच्या डोळ्यांतली दुखां तो पुसून काडटलो. मरण वा विळाप रडणे वा दूख
आनी की आसची नात कित्याक आदलो संसार सगळो नाश जावन गेला ते दुवा सिंहासनार बसलेल्यान म्हळे पळे आतां सगळो वस्तू हांव नव्यान रचता हांव आल्फा आनी ओमेगा आराम आनी अंत कोणी इतान येता जाल्यार ताका हांव जीव दिता ते जरेचे उदक पुंक्याक दिवंक पियोंक दिता जैते वन जातल्याक हे सगळें दायज मेळटले हांव तांचो देव जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो देवाचे उतर हे Service for Moso Uswan Tos Moso Taro Service for Moso Uswan Tos Moso Taro कोणाक हावे बिवक जाय सर्वेस परोस मुझा जिविताचो आदार कोणाक हावे काम पोक जाय खूप का सर्वेस परा लागी हावे मागला आता तीस मुझी आशा सगळ्या मुझ्या जिविता सर्वेस पराची गरी हावे बिडार करूं सर्वेस पराचे सुवादीक पण साकू ताच्या मंदिरात ताची खुशी हावे समजून घेऊ सर्वेस परा तुका उलो मारता माका आय मुझी दया कर माका जाप दी तुझे सद्रे मुकार हांव येता तुझे मुका मोळ मुजेता लिपय नाका या जिवितांत सर्वेस पराची दया मया हांव भोगूंक पावतलो इतले हांव बर बसून आसां सर्वेस पराची वाट पळोवन राव धैर्ये दृढ राव आनी सर्वेस पराची वाट पळोवन राव Amen.
सवेश्व तुमचे सोवे आसो सुवाल परमणे जेजु क्रिस्ताची शुभवार्ता त्या वेळी जेजून लोकांक म्हळे बापान मुझ्या आदीन केल्ले सगळे मुझे सरशी येतले आनी मुझे सरशी येतल्याक हांव केदींच पयस करीसो ना कित्याक हांव सर्गींत हांव देवन आयला म्हजी खुशी करूंक न्हय बगार म्हाका दाडलेल्याची खुशी करूंक म्हाका दाडलेल्याची खुशी ही ताणें म्हज्या आदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडाय न्हय बगार निमाण्या दिसा हांवें ताका जिवंत उठय जय म्हण पुताक देखतल्या आनी सत्मंतल्या प्रत्येकल्याक सासनीक जिवीत मेळा जय हीच म्हज्या बापाची खुशी हांवी ताका निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो देवाचें उतर हे क्रिस्त देई मोगच्छा भावानो आनी भयणीनो एक 60-70 वर्सां पयले आमच्या गांवची परिस्थिती आमी जाणाव थोड्यांक म्हणजे उगडास आसतलोच हळ्ळेंत आमच्या घरांनी आमची वस्ती त्याच फिरगदेंत शिकाप चडताव जाणां घराच काम व कुलीच्या कामाक वेचे कोणाक कांय पिडा शिडा आयली तर कळताले आल्यापाल्याचे वखात करचे गांवांत पंडीत असले ताचे शिवेचे व चड म्हळ्यार आमी खंय तालूक म्हणटार अशें वेतले हांव सर्तीक चिकित्सा गरज आसल्यार आनी वाड्यान कसली गरज आसल्यार एकामेकां आमी सुदारशितले हांव सकडां की एकामेकां वळख आसली ती त्या दळाची परिस्थिती कोणी मरण पावल्यार सकडांक कळटाले आनी एकामेकां खुमो करतले आदारशितले सुदारशितले ताच्या उपरांतलो अनेक हंत आयलो आमी जाणाव त्या वेळी थोड्यांक शिकपा खातीर शहरांक वचोंक पडलें गांवांतच कामा खातीरय थोड्यांक वचोंक पडलें चिकित्सा पयलें गांवांतच जाताली आतां तिके शहरांक वचोंक सुरू केलें पिडा शिडा आयल्या वेळार सर्तीक कांय तपासणेचो गरज आसल्यार अशें चलतालें ताच्या उपरांतलो अनेक हंत आमी जाणाव शहरांत थंयसर वस्ती करची आमच्या देशांत जावं बरो आनी चड म्हळ्यार गल्फांत थंयसर कामा खातीर वेचे रजेर घरा येवचे व अनेक हंत कुटुंबांत थंयसर रावचे म्हणले ते चिंताप त्या वेळार नातले थोड्यांक मात खंय असलो अवकाश मेळटलो हेरांनी गांवांतच वस्ती शिकाप सकडांक मेळटाले आनी चिकित्सा गरज पडल्यार गांवांकच येताले तपासणी करूंक वखदां घेवंक आतां फाटल्या थोड्या वर्सांतल्यान परिस्थिती सगळी बदल्ली आमी जाणो आतां परिस्थिती पयल्याच्या परी ना
हरियेका घरातां म्हणले बरी संसारांतल्या खंयच्याय देशाक थंयसर कामा खातीर वेतली आसात, शिकपा खातीर वेतली आसात, थोडे भोडी सगळे कुटामी भायर हांगा घर रिते घरा वस्ती घरची कोणी ना चिकी सेकी तशेंच फाटले एक दोन तीन वर्सांनी हांवें पळयता पिडा शिडा हे तरांचो संकोच सट लागी म्हणले भिरांत आमकां सकणाक आसा. कोणाक केदाळा कसली पिडा येता ते आमी कोणी नेणाव. मोरतल्यांचो संको सड जाला म्हणटात आनी चिकित्सा खातीर थोड्यांक परगांवांत आसल्यांक थंयसर इन्शुरंस आनी प्रमाण आसता जाल्यारय भारताक हांगासर येवंक ती कांयच करतात. सवलताय आसा, पयशे मात खर्चून पडटात. असली सगळी बदलल्ली परिस्थिती आमी जाणाव आनी आमी ह्या परिस्थितीचो एक वांटो म्हणयेत. फाटल्या दोन वर्सांनी दोन तीन वर्सांनी असली भिरांत आमच्या हरियेकल्या थंय आसा. पूण आमकां सगळ्यांकी कळीत आसा मरण आमकां कोणाकी सुकोवंक जायना. आमी हरियेकल्यांनी हांवें आनी तुमी देवा समोर एक दीस हाजर जावंक आसा आनी त्या वेळार आमची झडती जातली म्हणली आमी जाणाव. बरें केल्ल्यांक सर्ग, वायट केल्ल्यांक शिक्षा मेळटली म्हणली हे सत आमी जाणाव. तर आमी भियोची गरज आसा गी. हाच्या वांगडांत आमकां जेजू ख्रिस्त सांगता ह्या संवसारी हांव आयला समेस्तांनी बचाव जाय जाय म्हण ही बापाची खुशी म्हणटा तो. आनी जेजूनच ह्या संवसारी आयिल्ल्या वेळार आमकां आश्वासन दिलां म्हज्या बापाच्या घरा जायती कुडां आसात आनी हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करता आनी फाटी येवन तुमकां आपोवन व्हरता म्हूण तो आमकां सांगता. असलें धैर्य तो दिता. थोडे फाटी आमी वाचता हेरांनी सांगलें आयकता आनी आमकांय भोगता मरणाच्या वेळार आमचे दन दिर्वे आस्तबदी खंयचेय व्हरूंक जायना म्हणसो म्हणून हे सारकें गी. एका रितीर पळयल्यार तें चिंताप सारकें पूण अनेका रितीर पळयल्यार हांवें सांगयत मरणाच्या वेळार आमकां व्हरूंक जाता. जेजू ख्रिस्त आमकां सांगता ह्या संवसारांत तुमी दिर्वी पुंजयनाकात हांगासर कलम मांडटा कीड खाता आनी सोर कन्ना घाल लागयतात. पुंजया तुमी दिर्वी सरकार थंयसर कलम मांडना कीड खायना आनी सोर कन्ना घाल लागयना. जेजूच्या ह्या उतरांचो अर्थ कितें? दिर्वी तुमी पुंजया सरकार म्हणटा केदाळा. आमी ह्या संवसारांत जियेतनाच आमची दिर्वी सरकार आमी पुंजावंक साध्य आसा म्हणले तो आमकां उगडापे करता. हांवें सांगयत आमी जल्मोवच्या वेळारच सरकार आमचें आमचें एक अकावंट उक्तें जाता. केदाळा हेरांच्या गरजे आकांतांत आमी पावतांव हेरांक कुमकेचो हात दिता बऱ्यो कर्म्यो करता जेजूची इश्टगत जोडण एका काळजाची आनी एका मोनाची जावन जियेता ते दळा दिर्वी आमी पुंजयता सरकार म्हळ्यार आमच्या अकावंटांत ती दिर्वी पुंजावन आसतात आनी मरणाचे घडये ती आमकां उपकारतात. हे आमी केदाळे उडास दवरी जाय. तितले मात्मी मरण पावल्या मनशां खातीर आमी प्रार्थना करतना ती आमचे खातीर
विनती करूं शकतात. आज मरण पावल्या आमच्या बहिणी खातीर आमी मागताना आमच्या जिणेचो अंत आमी उडास दवरया आनी दिर्वी आमची सरकार पूण जावंक प्रयत्न करया. काणकेचें गीत म्हज्या भाव भयणीनो, हे आमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जाव म्हण मागात. सवेश्वरांच्या कणवळ्या बापा, तुझे साकरणीच्या सडवण्या पासत आम्ही तुका हे बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सडवणदार म्हण लीनान ह्या संसारांत मानून घेतलो, तर तो तिका दयाळपणी कसो म्हूण सुबेदार आपणाक मेळ्ळो म्हण नम्रतेन आम्ही तुज्या लागीं मागता. क्रिस्तांच्या सम्या वरवीं सवेश्व तुमचे सोबे आसो, आमची काळजां उबारुया. सवेश्वर आमच्या देवा दिनवासुया. सवेश्वरा पवित्र बापा, सर्पद्वेदर आणि ससनाच्या देवा, सर काळी आणि सर तई जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आम्ही तुका दिन वाचू फावो. हो कायदो नीती सानी आमच्या फायद्यासो, तो संसाराचे तारण मनशा कुळाचे जीवी मेल्ल्यांचे पूर्ण जीवन पण. ताचे उदेशी देवदूत तुका प्रणिपात करतात आणि तुझे मुखा ससनाच्या सासनाक संतोषता. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळ्ळो आम्ही तुझी स्तुती गायता. Ooh, sorry,
बापा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले खुशेन कस मरण सोसून खंयच्या आदी ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हळे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जवान जातस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सासनी कराराचे हे रगत पापकांचे भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उडासा करात भवर तसो घुट पर गठूया आमी हो हुंडो खाता आमी हे कसी ते पीता तितले पावी तो वैभवानी सा आमी तुझी मरण पर बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करतांव आनी हो जिवितासो उंडो आनी सडवणीची काळज तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाजतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागतांव सर्वेस्वरा अख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र साबेसो तो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा जेरडायजाक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या ह्याजाक वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय सर्वेस्वरा तुज्या साकरणेची काकूळ कर तिका संवसारांतली तूं आपत व्हरून गेलोय जसो पोयस नाना वरवीं जेजो बराबर ती मेली तशेंच ताचे बराबर ती पुनर्जिवंत जावं पुनर्जिवामळचो भरवोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची तूं काकूळ कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मरण पावल्ल्या समेस्तांक तुज्या पसजळीत मुखा मळ फळां फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी खालतेपणे मागतांव आमकां मरये देवाच्या माये सांगती भगवंत धर्मदूताय सोरकाळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी मायमा गावोंक दयेन आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या शेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्रत्मच्या एकपणा सर पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान शिकयला त्या प्रमाणे आता आमी एका मनान देवलागी प्रार्थुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत आमचो दीस पडतो ग्रास आज सामकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या भोगशिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळलेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निबा सवेश परासर वायटांतली आमकां निबार
दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्तचे येणे बरवशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पापकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्रतेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती दिव्या. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी.
प्रार्थया प्रीतिवान बापा या आमच्या संसाराच्या पहिला वेळा तुझ्या पुताचे मांस शरीर रगत आमचे वाटेचे जेवण जाऊन तुवें दिले तर ह्या पवित्र जेवणात तुवें पोसलेले आमच्या बहिणी सासणाच्या जेवणात आता बसय म्हण मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी मिल्ले खोडी माती एकांसो खायदो बावर त्यांचे साली प्रमाणे पाळताना धन्या देवाक विश्वासून प्रार्थुया ह्या आमच्या बहिणीची आम्ही मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेश्वर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणान अविनाशी करू आणि तिचो आत्म भाग्यवंताच्या जम्यात मेळो अशे मरणाच्या जाळांतलो आणि पातकांच्या पासांतलो सुटोन बापा लागी राजी जावन बऱ्या गवड्याच्या खांदार सासनीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आणि भाग्यवंताचो सांगात तिका फावो जाव देयक बसून श्रद्धांजली आयकूया हांव जावन आसा जिवीत आनी पुनर्जिवनपण जो म्हजे तेंजी येता तो सस्नाक जी येतलो ह्या जेजूच्या उतरांचेर पातयेवन आनी बरवसोन जियेल्ली आमची भयण लीना मथायस ह्या संवसारांत देवान तिका दिल्ली 50 आनी 2 वर्सां 10 म्हयन्याचे आवक सोंपोवन कालच्या दिसा सकाळींच्या 5 वरार सर्गींच्या राजा कुशीन पैण करून गेल्या देवदीन लीना मथायस नक्रे फिरगजीच्या कुकेटेंत वस्तीकरण आसल्या देवदीन लुवीस आणि ब्रिजीत मथायस हांच्या 5 जणां भुरग्यांपैकी निमाणी जावन तारीख 26/4/1969 इस्वेंत जल्मल्ली तिचे प्राथमिक शिकप नक्रे महालिंगेश्वर इस्कॉलांत कर्ण हायस्कूल आत्तुरांत संपवन नंतर भुवनेंद्र कॉलेज हांगासर त्या उपरांत KMC मणिपालांत नर्सिंग शिकप संपयले उपरांत लगभग 25 वर्सां सेवा दिने कुवेडच्या अलसबा अलबार हॉस्पिटलांत स्टाफ नर्स जावन दिल्या 23/5/1995 मियारच्या
सेबेस्टियन पाउलूस हाचे लागी तिचे लग्न जाले तांच्या काजारी जिवितांत अपुर्बयेची दोगां भुरगीं देवान तांकां फावो केल्ली. पयले लिसा आनी दुसरो सिंथिल ती मणिपालांत तांचे शिकाप करनासात. अशें 20 आनी 7 वर्सांचे लग्न जिवीत ते आपल्या पती आनी भुरग्यां सांगाता संतोशान धैरान आनी मोगान जियेलां. लिना विशांत सांगचें तर एक मोगाळी मैपासी आवय ददोशी उलोवण्याचे फाटल्या 10 वर्सांत हांव तिची भलायकी बरी नातली तरी आपूण पिडेस्त म्हण कोणाकच ते दाखय नातले. वड सोसणी काळी धैर आनी संतोशू तिच्या मुखा मळाचेर आसतालो. तिणे तिचे कश्ट सगळे मोगान स्विकार केल्यात. कुवैटांत तिची भलायकी बरी नातल्या वेळी तिच्या पतीन सेबेस्टियनान तिका व्हरत्या मोगान सांबाळला. तशेंच ताच्या भुरग्यांनी तिका विशेष सांगात दिला. तिका विशेष जावन आदार दिल्ली दोगांचे नांव हांवें तांच्या कुटुंबाचे उल्लेख करूंक कसो जाय ह्या घडये. तिचे दोग देर जावन आसात इग्नेशियस पाउलूस आनी कुटाम, तशेंच जेम्स पाउलूस आनी कुटाम, तशेंच तिची एक नणंद ट्रिजा आनी कुटाम हांणी वट्ट्या सांगातपणान तिका गल्फांत तिका सांगात दिला आनी सांबाळून वेलां. विशेष जावन आज हांवें देव बरें करूं म्हणूंक आशेता. कुवेटांत ताणे सेवा दिल्ल्या सर्व ताच्या सांगात्या स्टाफ नर्सांक स्टाफ मेंबर्सांक आनी सोर ताच्या मोगाच्या ताच्या कुटुंबाच्या नांवी देव बरें करूं म्हणटा. डिसेंबराच्या 15 तारखेर तिची भलायकी विशेष रितीन बिगडली. गांवांत ती पावल्ल्या वेळी थोडे दीस ती आपल्या आवय बापायच्या घरांत, उपरांत 1 म्हयनो केएमसी मणिपालांत, त्या नंतर 1 म्हयनो नारायणा हृदलाया बँगलोर हांगासर व्हरून तिका कशें तरी बरें करूंक जाता गी पळोवच्याक तिचो पती आनी भुरगीं मस्त मिनत घेतली ताणी. देवाच्या खुशेक आमी कल्तीमान घालूंकच जाय. Thank you.
Amen.
प्रार्थी सुनिया जेजू क्रिस्ता तीन दीस को विषय घेन तुझे विश्वास प्रवर्तन फोन तुवें पवित केले अशें जरी तुझी नीचे पुंचे उपकारता तरी पुनर्जीवनपणाचो भरवसो वाडयतात हे आमचे प्रार्थन मानून घे ह्या फोंडान तुझ्या साकरनी लिनाक शांत विषय मेळूं तुमचं आमचें पुनर्जीवनपण आनी जिवीत देखून तिका पुनर्जीवन करतास तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडान सासनीक प्रकाश भोगूंक तिका पावय तूं जी येताय आनी राजवड करताय सासनाच्या सासनाक आमेन आमच्या भयणीक ह्या जिवितांची आपणास अशी देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायतात पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जालो ख्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारखी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक समयाच्या आदीन करुया समी आपले शांतीन तिका वेंगू आनी निमाणे दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करूं आमच्या भयणी पासत आमच्या समया जेजू ख्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत म्हाका सतमंता तो मरो जाल्यारय जियेतलो आनी म्हजे तें जियेता आनी म्हाका सतमंता तो सासनाक मरचो ना लाजराच्या पोंडा तूं रडलो सोमया आमची दुखां पुसून काड मेल्ल्यांक जिवंत केले आमच्या भयणीक लिना सासणी जिवीत दी आपले पाप रडलेल्या सोराक तुवें सर्ग बासयलो आमच्या भयणी तुज्या राज्यांत घे आमच्या भयणीक लिना पोस नानवरी नितळ केलो आनी पोत तेलान ताचेर मोर मारली तुज्या भगवंताच्या जम्यान तिका एकठांय आमच्या भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसली तिका तुज्या सर्गींच्या जेवणाक बसय आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या भावताच्या बुजवणेन आनी सासणी जिवताच्या बरवर्षान आमकां देर दी सर्वेश्वरा आमी तुज्या लागीं प्रार्थना करता तुज्या मेल्ल्या साकरणीची काकूत कर आपल्या करण्याची शिक्षा तिका दिनाका कित्याक तुजी खुशी पळोवन तिका मोहन आसतलें खऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थ्यान थंय एकवटायली देखून तेच परी तुज्या काकुतीन सर्गी देवदूताच्या वरान तिका स्वागत मेळूं ख्रिस्तांच्या समया वरवीं देवा तूं भक्ती बरीत मागण्यांक कान दिताय आज भक्तीन नेकेपूच्या ह्या तुज्या साकरनी लिनाक विंचलेल्या संगता सर्गींच्या सुखांत वांटलो भय ख्रिस्तांच्या सुन्या वरवीं सत्वाचो विशय समाधानाचे विशेष